खूब खोस भोगता एज अ चेयरपर्सन हांवें नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा आनी म्हाका सगळ्यांचो साथ मेळ्ळा सगळे 15 कावन्सिलरांचो सगळ्यांचो साथ मेळिल्लो आसा म्हाका कित्याक तांणी म्हाका सगळ्यांनी सांगलें बाबू कित्याक एज पर हें आमी पयलीं एक हें केल्लो आमदारान आमकां सांगिल्लें सगळ्यांक एक एक वर्स मेळटलें म्हणून सो तातूंत भितर प्रदीप सरान जें आपलें एक काम आसा प्रदीप सरान रिजायन जालो ताचे नंतर प्रदीप सरान जें काम जें अधुरी दवरिल्लें आसा ताणें भरपूर अशें काम केल्लें आसा जीं कामां पयलीं खंयच्याच कावन्सिलरान जावं चेअरपर्सनान सॉरी करूंक नाशिल्लीं सो तें प्रदीप सरान एक वर्सा आपल्या टर्मा भितर भरपूर कामां केल्लीं आसा आनी थोडीं कामां जीं पायपलायनान आसात तीं म्हाका प्रदीप सराच्या सपोर्टान हांव तीं पूर्ण करतलो कशें पळयता तुमी एकंदरीत कुडचडे जर डेवलॉपमेंट जर जावपाक जाय जाल्यार डेवलॉपमेंटाच्या हितूंतल्यान कशें पळयता तुमी कुडचडे मार्केट आसतलें किंवां बाकीचे प्रॉब्लेम हें आसा तें पळोवपाक गेल्यार तश्यो खुबश्यो गजाली आसा ज्यो पूर्ण करपाक जाय रिगार्डींग द मार्केट जावं गेल्यार निवळसाण जावं सरान जी इनकम्प्लीट जी कामां आसा सरांनी उरिल्लीं आसा ती हांव तशीच म्हणजे सगळ्यांक विश्वासान घेवन हांव ती पूर्ण करतलो चेअरपर्सन म्हणजे जेन्ना निवड जाता तेन्ना तुमी कशे पद्दतीन जो एक समजो सर आसलो प्रदीप सर आसलो हेणी न्याय दिल्लो आसा किंवां डेवलॉपमेंट कुडचडे मार्केटा भितर केल्लो आसा तुमी कशे पद्दतीन ह्या हितूंत डेवलॉपमेंटाक तुमचो हातभार आसतलो एक्च्युली डेवलॉपमेंट जर करता आसतना आमदाराचो सहकार जाय पडटा आनी आमकां आमदार पुरेपूर सहकार्य करतलो हो आमकां विश्वास आसा कित्याक जो पर्यंत सद्या तरी आमदारान सद्या तुमी बाजारांत पयलो आसले जितलें जें काम आतां सद्या चालू केलें आसा जेटपेचेर जो हाडिल्लो आसा आमदारान तेंय वर्कआउटचो काम चालू आसा पावसूय चड जोरान पडिल्ल्या कारणान थोडीं थोडीं कामां स्लो जाता पुणून जसो पावस मातसो हें जातलो तशींच कामां सगळीं पूर्ण जातलीं आनी आमदार आमच्या आनी आमदाराच्या सहकारान आमी सगळीं कामां पूर्ण करतले हांवें लास्ट इयर 14 जुलयाक चार्ज घेतलो आनी हे वर्साक 16 जुलयाक हांवें रेजिग्नेशन लॅटर दिलें म्हाजो जो एक वर्साचो जो टर्म आसलो त्या टर्माक म्हाका 15 कावन्सिलराचो सामको सपोर्ट आसलो आनी ताचे बरोबर आमदाराचोय आमी सपोर्ट आसलो ह्या टर्मा भितर खूब अशीं कामां डेवलॉपमेंटाची जाल्लीं आसा आनी खूब अशीं कामां पायपलायनी भितर आसा कित्याक गोवर्मेंट हो कंटिन्युअस प्रोसेस आसा जें काम पयलींचे जे नगराध्यक्षान केल्लें तें थोडें काम हांवें कंप्लीट केलां आतां हांवें जें काम केलां आनी थोडें उरलां तो आतां मुखारलो नगराध्यक्ष आमचो कंप्लीट करतलो आनी ताका आयज आमचे भितर आसा तो आमचो नवीन नगराध्यक्ष पदाक ताणें प्रसन्ना भेंडीन आतां आपलें नॉमिनेशन फायल केलां आत्तां आमी फायल करून आयल्या आनी वायस चेअरपर्सनाक आमचे योलांडा बायन नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा आनी तांकां दोगांक शुभेच्छा दिता की तांचो जो टर्म आसा फुल टर्म ते फूल टर्म आमी सगळ्यांचे तांकां म्हजे तुज्यान म्हजे कॉपरेशन आसतलें आनी सगळे आमचे साथीदारांचे तांकां कॉपरेशन आसतलें आनी जो उरलेलो जी कामां डेवलॉपमेंटाची ती पुराय करपाक तांकां आमी साथ दितले